नमस्कार, हांव जितेश कामत। आज म्हापशान एक थरारक असो प्रकार घडलो, तो म्हणजे डॉक्टर घाणेकर हाज्या घरान 7 जाणांनी घुसून डाको घालो, डेकॉइटी। म्हजी पूर्ण सहानुभूती ही डॉक्टर घाणेकर आनी तांच्या फॅमिली कडेन आसा। पूण हांव सांगूंक सोदतां की म्हापशान अशा तरेची चोरी डकैती हो प्रकार नवो न्ही। हाज्या पयलीं डकैती म्हणजे मर्डर करूनय डकैती ही म्हापशान जाल्ली आसा। म्हापशान खूबदां स्पेशली जे शेट आसा, गोल्ड स्मिथ आसा, जे भांगराचें काम करता, तांच्या कित्येकदां शॉपांचेर अशी चोरी किंवा डकैती आनी फाटल्या तेंपार खून करून डकैती केल्ली आसा। आनी ताजो जो कल्प्रीट आसा, एक्युज्ड आसा, गुन्हेगार आसा, तो अजून मेरेन सापडिल्लो ना। म्हणून ही पयलेच फावट की एका घरान, आनी तेय बी हाऊसिंग बोर्डा सारख्या गजबजलेल्या एरियेन, ज्या कडेन ते कितें सेक्लुडेड एरिया न्ही, तर चारूय वटेन थंय घरां आसा आनी अख्खी पूर्ण ती एक कॉलनी आसा। अशा कॉलनीन एका घरान घुसून 7 जाण घुसता आनी ते डकैती घालता, सगळ्यांक बांदून घालता आनी डकैती घालता, चाकू दाखयता, असो प्रकार थंय घडिल्लो आसा। आनी हो जो प्रकार आसा हो कितें दर्शयता, तर हे दर्शयता की आज म्हापशानूच न्ही तर अख्ख्या गोंयभर लोकांक भंय दिसूंक लागला की बाबा अशा तरेन जर डकैती घालता जाल्यार आमच्या घरान आमची जाणटी आवय जर एकटी आसा किंवा आवय बापूय आसा, बापूय जर एकटो आसा किंवा बायल एकटी आसा किंवा भुरगे एकटे आसा, जाल्यार आमी भोंवतना त्याच विवंचनेन सगळे लोक भोंवता आसतले, तकल्याक तीच चिंता खाता आसतली की घरान ती सेफ आसा काय ना। आनी अशी जेन्ना पाळी येता की आमी सुखी अशें भोंवपाक शकना, म्हणजे चिंता नासतना चिंता मुक्त अशें आमी भोवंक शकना, तर सतत ह्या विवंचनेन आमी आसप, हाजो अर्थ लॉ अँड ऑर्डर ही पूर्णपणे फेल जाल्ली आसा। कायदा सुव्यवस्था ही पूर्णपणे धासळ्या, म्हणजे निसंतान जाला कायदा सुव्यवस्थेचो, अशें दर्शयता। आनी मागीर थंय डॉक्टर घाणेकराची विचारपूस करपाक थंय आमदार गेलो, चीफ मिनिस्टर सुद्दां येलो, कित्याक इलेक्शन लागीं पावला न्ही म्हणून चीफ मिनिस्टर सुद्दां पावलो। आनी आमी जर पळयत जाल्यार मागीर हांवें एक स्टेटमेंट पळयल्लो, आमदारान म्हणलें की सीसीटीव्ही कॅमेरा कितें सगळ्यांनी लावंक जाय म्हणून। अरे पापिया, तू लोकांक सांगता पळय त्या घरान सीसीटीव्ही कॅमेरा आशिल्ले, तू पुलिसांक विचार। हांवें वाचला की तांचे खंय ते सीसीटीव्हीचे रिकॉर्डिंग बॉक्स आसता पळय ते सुद्दां तांणी खंय व्हेले वतना। आयचे जे डकैत चोर आसा तेय हायटेक जाल्ले आहा, तांकां सगळें खबर आसा कसो सापडटा, म्हणून तांणी ते सगळे व्हेल्ले आसा। सो खरी जबाबदारी जर कोणाची आशिल्ली, आता न्ही हाज्या पयलीं सुद्दां कोणाची आशिल्ली जाल्यार ती विद्यमान आमदाराची जबाबदारी आशिल्ली। तोच अशें सांगता, अरे तुवें अख्ख्या म्हापशेभर सीसीटीव्ही कॅमेरा केन्ना बसोवंक जाय आशिल्ले। हांगा खून पडले, हांगा कितली दुकानां लुटली, आनी तरी आसतना तूं आतां हे उलयता। कितले पयलीं 2 वर्सां काय 3 वर्सां पयलीं तो कोणाचो खून केल्लो मरे आनी शॉप लुटिल्लो, तेन्ना तुवें कित्याक लावना सीसीटीव्ही कॅमेरा म्हापशाभर। ताज्या उपरांत चोरयो जाल्यो, खूब कितें प्रकार जाला। फाटीं तो नाचनोडकार कितें चंद्रमोहन, ताज्या शॉपार चोरी जाल्ली, मागीर तुवें कित्याक सीसीटीव्ही कॅमेरा बसोवंक ना, तूं लोकांक सांगता। म्हणजे हो आमदार जो आसा तो पूर्णपणे ताजे जे 10,300 मतदार आसा तांकां निर्बुद्ध समजूंक लागला आनी ही टेक्स देम फॉर ग्रांटेड। हांव परत हे म्हणजे पुनरुच्चार हे खुबदां करता म्हज्या व्हिडिओन, कारण ते जे 10,300 लोक आसा तांकां जळा घेवंक जाय। हो असो आमदार तुमचो सांगूंक शकता? अरे ताची स्वताची रिस्पॉन्सिबिलिटी कांयच ना, तो हात झटकता जबाबदारींतल्यान। अरे खऱ्या आमदारान केन्ना अख्ख्या म्हापशाभर, म्हापशा इज अ मार्केट सिटी आमी म्हणटा, हांगा वेगवेगळ्या तरेचे लोक येता, हांगा खंयचे मायग्रंट्स भरल्या। आनी आतां जर आमी पळयत जाल्यार ही जी गुन्हा आसा ते म्हणटा की ते हिंदी उलयताले, अस्सल हिंदी उलयताले, दिल्लीकारा भशेन, म्हणजे नॉर्थ इंडिया जे रावता तांचे भशेन उलयताले म्हणटा ते। सर असो जर प्रकार आसा जाल्यार सीसीटीव्ही कॅमेरा हे आमदारान खूब पयलीं लावपाचे, दुसऱ्यांक दोश आमदारान दिवपाचो बंद करपाचे, आनी तांणी मान्य करूंक जाय बीजेपीन की लॉ अँड ऑर्डर पूर्णपणे निसंतान जाल्लो आसा। आनी होम मिनिस्टरान स्वता मॉरल रिस्पॉन्सिबिलिटी घेवन राजीनामो दिवपाची गरज आसा।